श्री हरिगुरुभ्यो नमः. मात्र देवो भव म्हणून एक आम्ही लौकिक म्हणा जनरली कसे एक चिंतन करताना आमगेले एक दृष्टिकोन म्हळ्यार लौकिक जावन गे न्हू सगळे आमगे म्हणकेची नाजाल्यार ताची कसने होड्डसपण म्हणाल आमकां कळना अशें आमगेले जीवनचरित्रांत कोणी जाल्यार सादारण तांणी तशें करनी म्हणून संत शिरारी आसता. चुकी सम म्हळ्यार प्रश्न तें देखून घे न्हू स्वाध्यायान मा प्रमदितव्यम आपणें समजून घेवका आपल्या मती पुरते समज म्हण घे म्हण आमगेले एक योग्यता स्टॅटस म्हणटा ती कॅपॅसिटी म्हणटा ती त्या तकीत आमी जीवन करका एकल्यान केलें म्हण तशें आमकां करूं जाता म्हण जायना अशें सगळं सनसन विशयी जाल्यार रिशी कळ्ळी जाल्यार आमकां व्हड प्रॉब्लमाक एक कारण जाता. तशी चरित्रायकूच गसल्याक म्हळ्यार आमगेल्यो चुक्यो सम करून घेवन आमी समाज चलच्याक जाता जाल्यार ताकाय सुलभ ना देवाल दय जावका. तशी सांगता ती कसने हेमाळ धांवता म्हण गायडोळान धांवचें जाता म्हूण हेमाळ आसता तें भाश्ट धांवता जाल्यार गायडोळान धांवचें जायना म्हळ्यार तागे धनी पळोवच्याक आकृती विकृती प्रकृती पुराय कशा पुरो जाल्यार तांगेले चलावण स्वभाव हे पुरो व्यत्यास आसता. अशी अहल्या द्रौपदी सीता तारा मंडोदरी म्हणून आमी चिंतन करताना केलो कडेन कुंती तारा मंडोदरी म्हणून आसा. तशी तातूंत तारा मंडोदरी म्हणून येता. 1805 जन प्रमुख तातूंत भोवशः एकल्यान म्हळ्यार खंयचे एक व्हड एक आवसुले माता तेगे विशयांत एक चिंतन केलें जाल्यार आमगेल्या जिवनाक सगळी सकट जाताना आमी कशें आसूं का न्ही जाल्यार आमी कसन चुकलीं ती म्हणून कळच्याक हें सगळें साध्य जाता म्हणून ताजें एक चिंतन असो आमी सीता चिंतन करून घेवन मागीर मुखावेल चिंतने वचा. रामाली बायल एकपत्नी व्रतस्थ म्हणून रामचंद्रान स्विकार केलेलें एक वाक्य. प्रभू रामचंद्राक विश्वामित्राले यागा वचून तरी सीता कल्याणाचें एक विशेष एक सीता कल्याण सिलेक्शन म्हूण न्ही तें एक चेल्ली सांगिल्ली तसली योग्यतावान आज जाल्यार एक मेळामेळी म्हळ्यार पळोवची कसो म्हूण सांगला रे पळया तुमी म्हाजी मेळामेळी आतां ग्रहाची मेळामेळ आसा रेची बाकीचे प्रोफेशनल एज्युकेशनल न्हय जाल्यार आनी कशें की सगळं तें सगळें मेळामेळ येवका जे आतां काय मेळामेळ सगळ्यांक सादारण आसचा पुरो जाल्यार बाकीचे आसना. तशें तें देखून हें चिकेची हरडेकनी जावचें न्ही हें जाता म्हणटाना एक सीता तिके एक वाडी करता म्हळ्यार कशी करचें इथे आपलो सीता जनकरायान सीता म्हळ्यार कसं म्हणून तें न्ही म्हणटाना तें होलो उळवाग गद्दो हें को सीताना तें आसूं थंयसर एक ताका सीता म्हणचें सीर म्हणून सांगता ती. तसल तें हें करताना भुमीन दुखून घेवन मेळ्ळेलें ती अयोनिजा कोणाले पोटा दुखून जालेलें आतां आमी चिंतन केलेलें पुराय न्हय कोणाले आवस बापूसू तशी ना एका पुत्री म्हण घेवन मोगान तांकां पोसला सोडला रे आमगेल म्हणके एक साधारण व्यक्तित्व न्हय म्हळ्यार खंय हें चिंतन करचें मनुष्य सहज जावन घेवन आयलो न्हय तन्नी तशें अयोनिजा न्हय जाल्यार भुमिजा म्हूण सांगता ती भुंयची धूव म्हूण सांगता ती. तशी भुमीन तूं ह्या जनकराजाक मेळ्ळेली ती तिका ताची मातशी एक अंत सगळं सीता म्हळ्यार ती गेल्या म्हळ्यार एक दिव्य शिशू इवन ती रावणाले आतां जाल्यार मेळनासता मागीर तें कशें की भुंयत अंत सोडता ती तें मागीर समुद्रा पाडांक सगळें तें राबचें सगळें एक पुराण आसा एक काणी सांगून घेवन ताका लिंक करून दिता ती थंय कशें येयली म्हूण जावका न्हू भुंयत अशी एक ताका उत्तर मेळटा. अशी तें मेळ्ळेलें तिका सीता म्हणून ताका लागून मेळ्ळेलें देखून सीता म्हूण नांव दवरलें आनी ती छंद जावन वाडून येता. जनकरायाल बायल जनकू तागेले धूव म्हणलें कुनकी जनकजा म्हणून नांवार ती प्रसिद्ध जाता. विवाह जावका म्हळ्यार खातीर कसल्याक एक दवरलेलें कॉम्पिटिशन म्हळ्यार म्हणकेची कोण तें शिवधनुस उकळ घेवन राबोवन ताका तें प्रत्यंचा तें दोरी कोण लायता तो तिका म्हूण जाता जनक जा माता जाता.
करनी हें जालें जाल्यार ताका जनकजा माता जाता म्हणगे अशी एक विवरण कवी सकट दिता ती मस्त गांवचे राय आनी तांणी बरं आयलीं ती ಕೆಲವು ಜನ ಪಳೋಚ ಆಯ್ಲನಿ ಕೆಲವು ಜನ ಐಕೂಚ ಆಯ್ಲನಿ ಕೆಲವು ಜನ ಶಿಂಬೆಳ್ಚ ಆಯ್ಲನಿ असं मस्त आयलीं ते थंय प्रायाचें एक लिमिटेशन आसना युवराज म्हणल्यार कशें कोण तें करता की तांकां म्हण साध्य ना तें म्हळ्यार कळटा हांवें देखून तशें दवरचें थोडे तितले सुदृढ जावन असेल शिवधनुस उकोळ जायना सगळ्यांक म्हणल्यार कितलीं जाणां ते गाडी दोन हाणगे रबयलें तें तसल ते जनक सभेन तूं सदानंद गौतमाल पोत तशी ताणें अशें विश्वामित्र आमंत्रण दिवन येताना पुरा खबर सांगून घेवन जे विश्वामित्र चरित्र पुरा तो रामा सांगता तें जावन घेवन हांगा सभे येवन घेवन जेतना होटो राय येवन घेवन ताका काडलोचें जायना नमस्कार घाला म्हण करता सगळें जावन घेवन घेवन पुराणांतरांत न्ही जाल्यार केलो इतिहासांतर्गत जावन घेवन सांगता रावण जाल्यार थंय आयलो म्हणटा ती रावणान येवन घेवन तें धनुश्य कशें केल्यार उखलो जाय न्ही सुरवेक आपूण व्हडलो राय उखलता म्हणलो जाल्यार ही देवालद्राक अहंकार चलना शिवधनुश्य मागीर परमाराध्य तें तागेलें शिवान धनुश्य म्हाका तागेलें तें उखलो जेता म्हूण सुरवे उलयल्यार मागीर म्हगेलें आराध्य देवान तें धनुश्य मोडचें म्हूण सांगून हांव हें जाल्लो म्हूण सांगून चलवलो म्हूण सांगता ती केलवन तो पडलो म्हणटा ती केलवन तागेलें अर्देल पडलो म्हणटा ती केलवन तागेलो हात तांचे सकयल सिरकल म्हूण सांगता ती तें काव्यांतर अशा पुरो ह्या ते प्रभू रामचंद्र महाविष्णू रुपारी अवतारी रुपी तें आसतना तागेल्या एद्रा खंयच्यो अहंकार चलना सर्वोत्तम तो म्हणून दाखोवच्याकय तें एक दृश्य मागीर वेवहारीक जावन घेवन घेवन विश्वामित्रा जनक राजा मस्त बेजार जालो कोणी नातवे कसं म्हणून सांगचें जनका हाका कोणा रामाक विश्वामित्र सांगता रामा तूं एक प्रयत्न कर नायत तें इतलें मागशी हाजें हें आसा म्हणून सांगला रे गुरूल वट्ट गेलो तो रामचंद्र तागेलो हरडिके प्रश्न यो त्यावेळ गुरूल वट्टा संगीत ताण वपास येवका जाल्यार ताका हरडिकेचे विशयान एक निर्णय जाता कितले एक स्थान असेल फुडें दशरथ चक्रवर्ती पूत राम आनार एकूच निमगून घेवन हांव तें हें करता म्हणून ना क्षत्रियाल धर्म तो ताणें तांचो चेंज अटेम्प्ट जावचेंच अशी विश्वामित्रान सांगलें तागेलें आशिर्वाद घेवन घेवन तो धनुश्य लिला जावन घेवन एक हस्तीन कब्बू म्हणला म्हणके म्हूण सांगता तें तशी तें धनुश्य काण घेवन ताका दोर लावन घेवन घेवन तें मोडता महादेवाक खुशी जाता संतोश जाता विष्णू पडलो म्हणून अशें कडेन जावन घेवन सीता येवन घेवन तें वरमाला श्रेश्ठ माला घालून घेवन विवाह जालें मागीर जावचे सकट रामायणांतलो विशय जाता वता विवाह इत्यादी जावन घेवन स्वल्प काळ अयोध्येन दसून घेवन घेवन रामान वनवासा वच्चें म्हण जाल्या वेळाक मस्त रितीरी ती सांगता म्हळ्यार राम सांगता हांव रानां वता म्हगेलें अम्मालें म्हळ्यार अन्नालें उत्तर तें देखून तूं म्हगेलें अम्मालें अन्नालें आस अशें तशें म्हणून सगळें सांगला रे थंय एक पतिव्रता एक मान्य स्त्री तिगेलें एकादश कशें आशिल्लें ती सांगता कशें म्हणून सांगल्यार राम खंय आस की थंय म्हगेलो अयोध्या हांव रामाल म्हाका शेयलली हांव अयोध्या राबयलेलें न्ही रामाल वट्टाचें आशिल्ली कसलें एक तें सकट उत्तर तांगें गेलें म्हूण सहज काही वेवहार कसं जाता म्हणून सगळें जायतं हांव स्वल्प काडलो मागीर हांव हांगा राबोन आसा म्हूण सांगचें सगळें जावच्या पुरो जाल्यार त्या काव्यान तें उखलून दाखयता ती सीतेन तें उत्तर सांगलें आनीक रामाल ती वनवासा गेल्ली मस्त सगळं राक्षसाल बाधा हें तें सगळें ती गुंतूना रान्ना आनी चमकून वतना तिगेलें एक बल कसं न्ही म्हूण सांगला रे सान आसतना ती तें चेंडू खेळटाना तो चेंडू ते शिवधनुश्य दवरलेले जें तें कशें तें मंजुशा म्हणटा ती तसलें तें गाडी म्हणून गेल्या वेळाक हेणी एक हातान तें गाडी लखून घेवन तो बोल चेंडू खेळटालो हें जनकराजान पळयलो आतां गुंती गेलो तुलो बल कितलें म्हणून तागेलें मन आसता तसलें एक तसलो म्हण जेवका म्हणलें खातीर ताण तें शिवधनुश्यची थंय ताका दवरचें कोण तें उखलता म्हणलें पण म्हणटात ताका दवरलेलें कॉम्पिटिशन म्हण आयचे भाशेन सांगेत तशी दवरलेलें रान्ना वता रान्ना वचूंक सगळें जेताना थंय मस्त सगळें एक तिगेलें पातिव्रत्याचें एक व्हड्डसपण कसनीचें तें ना हें ना म्हूण ती सांगना म्हणलें तें जेवका हें जेवका म्हूण सांगयना कसन तूं हाडलां ताजें जीवन करचें अशी सगळें एक आदर्श जीवन करून घेवन घेवन नारुमडी म्हणटा ती तें जाल्यार न्हेसून घेवन घेवन ती गुंतूना राम न्हेसयता म्हणूस तिका तें दिलेल्या वेळाक न्हेसोवचें कशें म्हूण कळना त्या वेळाक तिका रामूची तिका अलंकृत करता म्हणूस अशें मागीर मुखारी रामायण वचका दुखून घेवन थंय
एक अत्री महर्षीला आश्रमा गेलो म्हणून तिका आभरण उपास ती अनसुया देव दिता म्हणून पूरा आभरण तीन घालून घेवन न्हू तीन रान्ना उपास वच्चे जागृत दिता ती आजी जलारीची केलो सगळे विशय आमगेला आसूका केलो सगळे विशय आसूनच म्हूण तशें रामायणान तें चरित्र जावन घेवन मुखार वचून रावणान पळया काल म्हणटात ताका खंयच्याकय ती नाश करनातील त्या दिवस ते माया मृगा ती निश्चय केले ना केदानी दिसान तरी एक अपुरबाक कसं दिसच पळय ते बोशाक कसं एक राचाराची म्हण येता दिसलें तेणें रामाला हर्ट केला म्हण केलें रामाक एक गुतनामे खंय पूण भांगरा मृग आसता तितलो हट रामाक कळ्ळी वय तें म्हूण मत्स्यान सगळे एक चोद घालतात हें घालतात कुहक जावन उलयतात ते कसले केलें रामायण जावका तुगून गेला हे लोकांत वेद भूतमेच्छ भव्यम कसं जावका ते सगळे करतात एक मॅच म्हूण सांगतना सोलवातले नासला मात्र एकल्यान गेलवचें गेलवले दोग जण गेलव ते म्हण राजा उरते खेळू जायना तशी लोकांत कशी जाता म्हूण सांगल्यार ही देवा आलेली इच्छा प्रकार लील चलतना तशी करची तें थंय तागेर उद्धार जावका कोणाले मारिचार आसो तसले सीता रावण घेवन वता रावण घेवन वताना तिका आभरण काण ती खंय घालता मागीर अशोकवनांत ती आसता अशोकवनांत सिलोला जलारीची तृणमंतरं कृत्वा रावणाले ती उलयता सीता उलयना कितलो तो बिश्टा येता म्हूण सांगल्यार इतलें बिश्टा गेलें लास्ट एक ऑप्शन हनुमंता आयलेलो वेळाक आनी एक म्हयने भितर तूं म्हाका शिरण जाय न्ही म्हण जाल्यार मुगेलो न्हिद न्ही म्हण जाल्यार हांव तुका सकाळीं रांदपाक काडटा म्हूण इतलें सांगून भिवून ती भिना रामाचेर विश्वास तिका कसले कम्युनिकेशन्स ना जाल्यार मुगेलो बाब म्हण येता तुका मारता म्हणालें मात सांगतें मुगेलो राम तसोलो म्हूण तिगेले तर राक्षस आनी पुरा भिवयता ती कसं तुगेलो राम कांय ना येवचें ना ताणें म्हण येता तो त्या दिवस समोरची हनुमंतान दर्शन जावन घेवन मागीर मुखावेलें सुंदरकांड जाता मागीर युद्ध जाता युद्ध जावन जातरी सीतेक तरी युद्ध केलेलो सीतेला एक परिस्थिती पळया पौराजना लेकरां सीतेक तरी युद्ध केलेलो म्हूण रामचंद्र सांगता हांव सीतेक तरी युद्ध केलेलो न्हय श्रीलंपट न्हय हांव म्हूण गेल्ली ताणा पण जाला तो घेवं कसो जेवका करो म्हाका कशें जेवका म्हूण ना इत्या लोकापवादा खातीर सांगता तो एक रायाल एक वस्तू एकल्यान अपहरण केलें म्हण जाल्यार ताका धरून शिक्षा दिवचें आमगेलें काम तशी भारतीय नारी तांतू एकल्यान बायल ताका ताणें धर्शण ताका ताणें केलें म्हणटाना कशें करता तें करचें म्हगेलें क्षत्रीय धर्म आपण केलेलें सांगून तिका अग्नी प्रज्वालन करून तांतू पडका म्हणटा अग्निपरीक्षा आजी आमी सांगतात अग्निपरीक्षा म्हणून सांगल्यार तितले तीन लक्ष्मणाला सांगून तो उद्योगान घेवन तांतू ती पडता पळयतालें हें दृश्य सीतेक अग्नी घाल्लो म्हूण सांगून रामायणाचे अंतर्गत एक विशेष चिंतन कसं थंय जनकजा ही आवसू सीतेक रावणान आपडलें ना ती भितर वता कुटिरांत थंय रावणा भिक्षा दिताना भायर येता ती वेदवती ती अग्नीन तूं मेळटा अग्नीले आशिल्ली ती वेदवती भायर येता ती वेदवती रावणान हाडचें अशोकवनान कसो जाल्यार पुरा तिकाच सगळें जावन गेलें युद्ध जावन सगळें जाताना अग्नीले आशिल्ली सीतेन थंय येवका म्हणटाना ती वेदवती अग्नी उडता सीता अग्नी घेवन भायर येता ही पवित्र तूं कसं मना लेखून जें म्हूण सांगता हें घटन कोणार मात आसना ते वेदवतीक देवान अनुग्रह करचें मुखावेल्या अवतारांत आतां तुका फाटी खंयचें जायना मुगेलें व्रत एकपत्नी व्रत आसा देखून मुखावेल्या हांव अवतारांत तुका स्विकार करता म्हूण पद्मावत जावन ती येता म्हूण मुखावेलें चरित्र नांदी खंयची एक घटना खंयची एक नांदी जाता कलियुगा वेंकटेश कल्याण जावच्याक त्रेतायुगांत वेदवतीक ताणें अनुग्रह केलें युगयुगांतरा चरित्र अर्थ कसलो म्हूण सांगल्यार आमी जन्मा येता ती म्हणजे आज मेल्लो आनी 4 वर्सां आयलो असो न्हय पळय एक 10 वर्सां म्हणल्यार म्हणून एक जनरेशन येता तांगेले थॉट्स दुसरे तांगेलो नमुनो दुसरो कितलें सांगा तांगेलें तांणी करचें पळयता आतां आमकां एक 50-60 वर्सां जाल्यार आमगेले 10 वर्सां आमगेले उडगां आसा दुकानान पळयलें म्हूण जाल्यार लोकांत कितले स्टायल्स जाले न्हय वे एक हेअर स्टायल आसा पुरो आंवंगाले स्टायल आसा पुरो आंवंगाल बरोबर आंगभर आंवंगाल घालचें आशिल्लें मागीर जावन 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 उण जेवचें सूर जालें उण जावन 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 शौचां सूर केलें पुराय जाणां पळयलें कसं रे म्हूण सांगून सूर केलें पिंदील घालल्यार शौच आशिल्लें आतां पिंदील घालचें एक स्टायल जालें पळया तुमी मातशें भर कॅस एक स्टायल आशिल्लें आतां मातशें ल्हान करचें एक स्टायल जालें आतां आनी मदीं मदीं कशें दवरचें स्टायल जालें 1800 कसं म्हणून करता ह्या देवी सरभूतेशो भ्रांती रूपेण संस्थिता पिश्शें म्हणचें आमचें गेल्यार कसं करता म्हूण ना आंवंगाल पिंदून कोणी घालचें आसवाय
जाल्यार आतां एक स्टायल वय आतांच्या वता तें एक करप बाना चेंज जाता वता कसं दाखयत तें म्हण सांगलां ते अभिरुचीशील जीव कितलीं हजार वर्सां की एक पंथान वापस रोटेशन येता येतात कांय करूं जायना अशी वेदवतीन पद्मावती जावच्याक केदार नांदी जाल्ली आलोचन केल्यार आमकां वय म्हूण दिसता पुरो थंय हांगा पद्मावत जाले वेळार जाल्यार तशें जयलक्ष्मीदा गेलें ना खंय की करवीरा पुरो आसून मागीर तिणें येवन घेवन तिका विवाह आदी करचें म्हूण श्रीनिवास कल्याणाक काण येता अशी सीता अग्नी दुगून आयली जाल्यार सीता म्हणल्यार एक कॅरेक्टर तशींच तें बगीन दुख्ख पुरा तशींच थिकाची वेदवत म्हूण घेनात आमी तसल ते सीतेन दुख्ख बगून घेवन मुखार रामा लोटयवन घेवन सगळें जावन घेवन गुरभिंड जाल्या दौरदस्या प्रधानीन गर्भोदोशं वापनुयात म्हूण घेवन एक गुरभिंड जाल्या वेळाक ती कसन की एक लेखता तें इच्छा आसना तें गर्भांतूल जिवाल इच्छा म्हूण सांगता तें दुगून घेवन आनी तीन गर्भिण जाता तिगेलें मना आसलें एक संकल्प चित्र निज चिंतन तें ताचेर एक्शन जाता म्हणून समस्त सगळं मनशास्त्र अनेक शास्त्र हाजें पुरा तें सांगता तें दुखून अमकें तशें सगळें आसूं का म्हूण घेवन एक बेडरूम म्हणटा न्हय तें अमकें तशें आसूं का म्हणूय आसूं तशें न्ही गर्भधारण जाता तांगेलें मनांत तुवें देवाल चिंतन आसूं का अशें आसूं का तशें म्हूण आसूं का म्हूण सगळें आसा कसकी जावन कसकी जाल्यार तें चेडून जाता कशी जाता ती म्हणून आसा हाका सगळ्याक नियम म्हणून ज्योतिश शास्त्र मुहूर्त नक्षत्र पुराय आसा आमगेलें ज्योतिश आनी कसं सोडून घेवन खंयचे विशय ना छांग जावचे खातीर जाल्यार हें सगळें जावच्याक थंय पुण्य म्हणून एक आसूं का म्हणजे सगळें आसा राजयोग आसा जाल्यार हाका योग ना तागेले गेल्यार कर्म माग तागेले जॉबाक येता दुड्ड आसा अगत्य एवढा 5 पयस ना अशी जाता हें सगळं प्रारब्ध म्हणचें तें दुखून घेवन आमी अवश्य म्हणून भोगतव्यम आमी गेल्यार कसं छान की वायट आसा तें भोगूनच रोका म्हगेलो दुड्ड आसा म्हाका कांय कश्ट ना म्हळ्यार लेखूक ना म्हगेलो दुड्ड ना कांय कश्ट सूख ना म्हाका म्हळ्यार लेखूक ना मेळचें कशें कितें आसता लौकीक तें आमकां ग्रँट तें मेळटा वता आमगेले भितर कसं कसं आमकां तोच ना कसं की जावन एक कसं टपक्कन एक कसं रोग येता खंय दुखून आयलो कोणाक तो चॅकअप कसो करचें आमगेलें ब्लड चॅक करचें आमगेले भितरी आसता अपास आरोग्य समजेल म्हूण कळची कशी अपास ब्लड चॅकअप करचें पण तो ना म्हणून तो पुरो सौख्य जावन घेवन डॉक्टरा बील दिवन घेवन कुडा भायर येता घालून घेता जालें कशें म्हूण डॉक्टराक कळना काय कळना इत्या हें सगळा वैरी कर्माध्यक्ष सुराध्यक्ष लोकाध्यक्ष परमात्म्या क्लास गेलीचे प्रकार चलचे इच्छा मात्र प्रभू सृष्टी ही हें जग चलतें जगवे नाटक रंगा तशी हें एक आमकां उडगास आसूं का म्हूण तें देखून स्मरण म्हणचें म्हूण सांगून सगळो दीस माळ घेवन बस आनी कसं न्हय स्मरण आसूं का एक टायम मारताक जावंक जाल्यार अपडेटींग कसं म्हणटा न्हय तें आमी बसून एक संध्यावंदन आसा पुरो देवपुजा आसा पुरो दिसा एक टायम ताका दिवन आमी केल्यार बरें बाकी वेळार कसं न्हय म्हळ्यार चिंतन करका म्हूण मन तूं एक कसं की जाल्लो बा एक कसं की सगळें चिंतन टेन्शन घेवन कसं की जावन घेवन प्रलय जाल्यार म्हूण करूं नजे म्हूण देवार इच्छा म्हूण सुखवागिरली दुःखवागिरली सखनी नागिर पांडुरंगा म्हूण कसं की चांग जालें देवा तुगेलो प्रसाद म्हूण चिके वायट जालें तावळी देवार प्रसाद म्हूण का वायट जाल्या वेळार मात्र देवा इतलें सगळें केलां तूं म्हाका दिल हें शिकोरचें म्हूण घेवन आमी सांगचें सुखान भोगता ना ते घडये देवा स्मरण यान दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे ना कोई जो सुख में सुमिरन करे दुःख काहे को होय दुःखांत कोणी जाल्यार देवा देवा म्हणटा जाल्यार सूख आशिल्ल्या वेळाक देवा देवा म्हणल्यार दुःख खंय दुखून येता म्हूण सांगचें कश्ट येना आनीक म्हूण न्ही तागेलें मनाक तें एक्शन जाय मनान तो तृप्त आसता हें देवालें म्हूण एक नाटक पळयतना आमकां सगळें पळयनात आमी थोडे आमी एन्जॉय करतात तशी जिवना रंगान कसं की सगळें जाल्या वेळाक वी आर एन्जॉय म्हूण सांगून कोण की मरता त्या वेळार हांसून बशी न्हय एन्जॉय हय सांगला गा दुःख करून नजे पळय जाल्यार ते एक शोक संतप्त म्हणटा ती एक लोक वेव्हार ह्या कळती मग्ने लोकाचारके म्हण का कोरू का म्हूण आसा अशी हें सगळें आमी सर्त करून घेवका जात म्हणाल का ते एक सत्संग चरित्र आयकुचें तसल ते सीतादेवी एक विवाह आदी जावन गर्भिण जाल्या वेळाक राम निमगीत खंय म्हळ्यार ताका सन सहज कशी अशें म्हूण ताजे मदें रायान ते गुडचार म्हूण सगळें सांगतात एक्स्ट्रा रिपोर्ट घेवच्यो
तें जाल्यार वेळा कोणें एकल्यान सांगलें ताका बायलें ताका लढाय जाल्या वेळाक आजी आमी सांगचें आसा हांव काय तें न्ही तूं काय तो न्ही म्हण त्या वेळार कोण प्रस्तुत नायक आसा ती तांगेलें एक हें सांगचें न्हय माय आजी सांगता तूं मरे तें शर्ट घालचें गे पळय आ चेडवां सांगता ती तूं तो अशें दिसता मरे म्हण घेन म्हळ्यार ताका ताण घालचें म्हण हाणें घालां तशें आजी आमगेले चेडवान तशें करचें गेलो प्लेयर्स आसा तांगेले हेर स्टायल हें कसं रे म्हण हें कसं नांव तागेलें नांव सांगलें तें स्टायल काय आमगेले स्टायल आसना माय जाल्यार पळोवंक तें दोगून घेवन तांकां अलेक्झांडर ट्रेन आनी एका सांगता स्टायल आनी एका तांकां स्टायल सगळें ते मध्य केस सैडा केस मागीर विनरांगर पिला म्हण के आनी कसं की जल्ला म्हण के हें सगळें करता पळय इथे म्हण कोण केलें तांकां तें दिसता बाकी छंद तांणी पळयनी तें छंद म्हण लेखचे तशें छू की न्हय ती तें चेडूं मन तें मन मीन म्हणटा तें एक रावचें म्हण ना हें दिसलें आनी चार म्हयने तो आनी कसं कितें करता तें एक स्टँडर्ड म्हूण कांय ना तशीं तसलें सीता देवी मना तूं वाल्मी म्हळ्यार रशिला आश्रम रान्ना आशिल्ली मस्त काळ एक पण तोचशें दिसता जायत अशाण तें कोण तो अगस डोबी ताणें कसं की बायलेचेर कोपार कसं सांगून घेवन ती खंय गेलेली की असं जालेलें दिसता कोणी असो तो सांगता हांव काय राम न्हय इतें खंय गे कडेन आशिल्लें एक बायलेक एक वर्स कितें आसून घेवन मागीर ताण घेवन हें केलां कसं समगत ना ती उलोवचें म्हूण सांगचें आमकां हाजें काम तें बसचें तान तशें करचें मरे हांव अशें करचें मरे म्हूण आमी थंय आसल्यार तशीं जेवचें जाल्यार आमकां उलोवच्याक एक सब्जेक्ट आज आमगेल्या तोंडान तूं सगळे दिसान उलोवच्या सब्जेक्ट खंयचे अशें पळयल्यार कळटा चुकी सम म्हाका गोतना आमी कसं करूंक जायना आमी उलयले निमित्त कसं मेळना जाल्यार आमी उलयलें म्हणजे येता व्यर्थ ही जन्म गवायो बात में बीत गयो जन्म तेरा उलोवच्यान तूं वेळ घाल फुरसत ना वेऱ्याक विष्णू सहस्राम म्हण आबा म्हाका वेळ ना बाकी कसं की खबर उरची वेळ आसता का खंय की कसं की कोटी मिलियन रुपये कसं की जालें खंय तें आनी कसं की खंय तुका कसं का हागेल्या जॉब 100 रुपये ना अर्थसंख्येन कसं म्हळ्यार लोकवेव्हार कोण असो काय जाल्यार तांतूं बुडचें न्हय म्हूण जागृत करची आमी आमगेले एक संध्या आराधना आमगेले एक स्तोत्रपाठ आनी कसं जाल्यार कितलो टायम दिता ती आनी मेळ्ळें कसं की उलोवच्याक आमी कितलो टायम दिता ती म्हूण पळयल्यार कळटा मागीर कसं की जावच्या की जातक दाखोवचें आनी कसं की करचें केलें निमित्त कसं जाता म्हूण म्हाका कळना देवार आराधना उपासना आमी एक लिमिटेशनार की आमी सिस्टमॅटीक करूं का तावळ मात तें सगळें कसं की फलकार जेवचें मागीर कसं की जाता पुरो पुण्य म्हण एक आसता न्हय ताजें तें दिसून जेवचें चुकी म्हणल्यार न्हय आमगेले टायम आज कशें वता आसा कसं करता आसा ती म्हळ्यार ही कसं आनी दिशी आशिल्लें सीतेक तेका दिसीन कसं म्हळ्यार मुनील आश्रमांत की सगळें वचूं म्हण आसा तशें आनी ती ताणें सांगलें कसं हांव काय रामचंद्र न्हय मेळ्ळार कडेन आशिल्लें तुका खंय गेलो म्हूण गोतना म्हूण सगळें तें उलयलें उत्तर गुडचरान सांगिल्लें सीतेक रान्ना पेटोवचें म्हणजे लक्ष्मणा घाल पेटयलें रान्ना गेलें तिगेलो हावस कोण आमकां तिका रान्ना पेटयलें मात कळचें रान्ना प्रधान जावन कोण भुमी भूशय्या निरत भुमी राजूचें अनुरकवनांत बुंयचें न्हिदल ती बुंयचें न्हिदल म्हण आमकां पळयतालें बुंयचें न्हिदलें न्हय माय त्या ती न्हिदलेली अम्मा लोट चेडान अम्मा लोट न्हिदत न्हय माय तिका धैर्य तशी आमकां दिशी अशी तावळी हांगा रान्ना म्हूण सगळें लोळाक कोणूय ना तेकडे कडेन जाल्यार भूमात आस विश्वंबर सर्वभूता साक्षिण्य सर्वदेवता पंचभूत हें पुरो आसा खंय गेल्यार आसा सीते देवीक थंय जावन ऋषिकुमारा सांगून वाल्मीक येता मागीर तेगेलें प्रसव जाता आश्रम जिवन जावन घे चेडवांक तें उपनयना ती जाता मागीर तांकां स्वता आन्नाल चरित्र त्या चेडवांक सुरवेक तें काव्य म्हळ्यार एक शैली प्रथम जलंचर महाकाव्य रामायण वाल्मिकीन बरयलें आदिकवी म्हणटा ताका एक गायन कोण संगीत तसल तें रामायण सांगून घेवन मागीर सीता थंय मस्त वर्स पळया एक रायाल धुव रायाल बायल चक्रवर्तील बायल तिणें अरमनेंत सूख बगील घेतलें काळ अशी सीता देवी तितली जाल्यारीची राम तांगेलो हांव न्हू म्हूण घे न्हू लक्ष्मणाक लवकुशा सांगिल्लां रामायण सगळें गोतच तांकां अम्माल नांव तांकां देता तो राम ती सीता तीच वे सीता म्हूण तांकां सांगिल्लां किलगी घटन सगळें थंय जाता आमकां कळटा आमी पळोवन आसतात तसले ते सीता हांगा अयोध्येंत रामान कसो याग करतना
तो स्वर्ण सीता दवून घेवन गेनू तें कार्य जाता रामायण सगळें जावन घेवन गेनू सीतेक वाल्मीक घेवन गेनू अयोध्येक आयले वेळाक पौशा यज्ञ मंगळ जाता की कसं नासो थंय आयले वेळाक सीता पुनीता तिगेले दोश ना म्हळ्यार साबीत जाता तिका जिवनांत सुख म्हळ्यार मेळ्ळावें म्हूण निमगेला रे ना दुख्ख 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 कसल दुख्ख ते कसन ना सुख मात्र ना अस्सल ते सीतादेवीक ते आसतना उपास अयोध्या आयले वेळा ती तिगेले अम्मा आपयता अम्मा म्हाका तूं घेवन वच म्हूण इतिहाक म्हूण सांगलें इतलें सगळें कळलेलें न्ही सगळें आसा ती प्रभू रामचंद्र होटोट सगळें आसा ती मिजवेर अपवाद घाल्लो म्हाका रान्ना सोडलें कोणीय कसं न्ही उरलें न्ही मागीर हांव खंय आसा म्हूण कळ्ळी हाज्या पास कसं की हांगा सगळें घटन जाल्ल्या हांव येद्रा आयल्या थंय देखून म्हाका खांत रावच्याक हे वातावरणांत म्हाका रावच्याक मन ना वचूं भूदेवी अम्मा तूं येवका म्हण गे न्हू भूदेवीक ती मागता सहज पुराजांना सांगचें न्हू माय कोणी तें लेखलां की ना की भूदेवी सगळं भूंय फुटून घेवन वयर येता सगळें म्हणून सांगलां लेखलां की ना की भूदेवी वयर येता सिंहासन घेवन घेवन पुराजाने त्या वेळार रडता ती रामचंद्र जलारीची तूं वचची नाका सगळ्यात जलारीची सीता मागता जन्मजन्मांतरांत म्हाका एक बाणमूण आसा तुवें म्हगेलो बाणमूण जावं का म्हूण ती पतिव्रत आज आमी सांगता कसं कसं की कर्मा फल तुमगेलो हात दवर जाला मोर देवांचें का न्हय म्हूण घेवनय न्हय जाल्यार मी जितलें हांव तुमी जितलें तुमी घरांत बायल म्हूण आसा ती उलोवचें म्हूण ना असं सगळें जाता रामायण आयकूं का रामायण महाभारत भागवत हें आमगे प्रधान डेली वाज्योत्सव ग्रंथ तें आसा म्हूण जाल्यार आमकां कसं की जाल्लो वेळार समाधान येता खंयचेय कारणार जन्मांतरां तुगेलें तो सलमा म्हूण मेळून जें म्हूण सांगचें एक तें जाल्यार पुरा न्हय वे रामा लोट तीन कसं सूख भोगल्या पाप जाल्यार जी तीन मागची कसं न्हय जन्म जन्मांतरां थंयच म्हाका म्हूण जावं का अशें हांव देवाला मागता देव तोची जाल्यार वेवहारीक जावन हांव तुका मागता म्हूण सांगून ती भुमी वटू सकल वता भुंयत तुका आयलेली भुंयत वता अशी जीवनभर तिगेलो आदर्श सवण अशी बामणाल गौरवा उण जायन अशी बामणाल एक तिणें बामणाक एक तिरस्कृत जावन घेवन उरलें नशी कसन आयल जाल्यार कसं की मुगेल प्रारब्ध सगळे रामायणांत कसन सांगचें म्हणा दैवम फलती सर्वत्र न विद्या न च पौरुषम दैवजात दुःखे मनुजा दोष ना कोणाचा पराधीन आहे जगती म्हूण सांगून घेवन रामान लक्ष्मणाक भरता सगळें सांगचें असलें विधी विधी खंडीत तशी जाता जडजमेंट तें जायन अशी रब्बयना म्हूण सांगच्याक एक व्हड एक निदर्शन रामायण तांत कसल जडजमेंट जालना केदांकी जाल्यार जडजमेंट सुरा सगळे रामायणांत तसले सीता प्रातस्मरणीय लवकुशाल हावस सावळ सीतेल तितलेक चारित्र आनीक ती एक अयोनिजा मनुशार पोटा दुखून जाल्लो न्हय असली ती भारी चंदी लक्ष्मी ती म्हणटाना तिगेलें अनुपमा जावन आशिल्लें तें सीतेलें चंदाई कोण सांगचें तसलें सीता प्रातस्मरणीय म्हूण सांगून घे एक सीतेल नांव कळ्ळें जाल्यार आमकां भोवशा रामायण सगळें जाल्यार मना येवच्या पुरो म्हणटाना सकाळीं उठा न्हू तुमी एक सान एक कजन तें कोड म्हणटात थंय तें केलें निमित रामायण स्मरण केलां म्हण जाता अशी रामनामाचें म्हत्व मना गेलां म्हण जाता असलें आदर्श सीता आजी हॉर्डेक जाता आमचे चेडवांक चेडवांक चेल्ल्याक सांगचें कसं म्हणल्यार सीतान रामाक माळ घाला म्हण तूं घाली म्हूण घेवन इत्या घाललें तशें सांगतात तें सीत कसली राम कसलो तांगेर कसलो तें गुण स्वभाव तसलो सगळें कसलें आसल्यार जिवनांत तो सुख घेता रामा आनी सीताक आजीके वियोग ना आनी सीता राम सांगिल्ली तशी आज कसं की जावचें की गोंदळ जावचें की कसं की सगळें येवचें सुरू जालें सुरू एम मॅरेज मागीर डी अशें सुरू जालें मागीर डी एम एम डी डी एम अशें सगळें जावचें सुरू जालें इतें जिवनाचें मौल्य धर्माचें मौल्य क्षणीक जिवन म्हण आमी सांगतात थोडांत तिथे आमी धर्म सोडका म्हळ्यार एक विचार आमकां येना लौकीक सुखा खातीर आमी चुकतात जिवाचें कल्याण म्हूण एक विवाह जावचें एक एन्जॉय करचें खातीर मात्र न्हय
गृहिणी ग्रहमुच्यते म्हणे घर म्हळ्यार गृहिणी सदगृहिणी असो का कितलो चाललो असो श्रीमंत असो ताण कितले व्हड बंगला वयले ताका घर म्हणा ती सनच एक टेंट अशें पुरो भायलो म्हणजे ताका घर म्हणचें अशें तें अर्थ करता जाल्यार आमगेल्या मनाक इंद्रियन येवका जाल्यार आमगेल्या मनाक चांग विचार येवका जाल्यार भद्रम कर्णेम शृणुयाम देवा आमगेल्या इंद्रियां दुखून आमी चांग एक्सपेक्ट करता म्हण जाल्यार आमी इंद्रियां दुखून चांग कर्म करता सुख आमी आयकूच कसं कसं की पळोवच कसं कसं की वाजूच कसं की नॉवेल्स कोणकी बरयलें रामायणा भशेन चड आसता म्हाजी येता ती पळयला केल्या कडेन धाट बुक्स कसो आसता म्हणून ना खाली लास्ट ते कोण मारलें म्हणून कळना मारलेलें तें डिटेक्टीव काम हें म्हणटा तें वाजिलें जावन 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 मारलेलें कोणें म्हणून मागीर खंय एकडे येता तें नज्जे ताण ताका मारलेलें म्हणगे कसो तांत फल असं म्हाका गोत ना कोणी वाजिल्लें हांकां आमकां विरोध केलेलो न्ही जाल्यार आमी वाजू काय जालें कसं न्ही म्हूण सांगल्यार वेदशास्त्र व ओदुव नागू रागी ತಂದೀರ್ಯ ಭಿಕ್ಷಕೆ ರಾಗಿ ತಂದೀರ್ಯ ಜೀವನಕ್ಕೆ ರಾಗಿ ನೀವೇನು ರಾಗಿ ವೈರಾಗ್ಯ ರಾಗಿ ಭಕ್ತ ರಾಗಿ उत्तम रागी तुम्ही जाल न्ही कशें तें एक तेणे म्हणटा ती तें हें जाल्या वेळार तें कशें बगून आसा तशीं ती तुमी मात्ते बगसून विनयानत कंदरहा मात्ते गौरवान बगसून घे देवाक गुरूक मलगड्यांक शरण आसूका म्हणून सगळें एक पदे पदे उडगास करचें आमी चुकचुविशयो तो जेवणा बसताना हात धुय रे म्हूण सांगा न्ही जाल्यार जेवण जेतार हात धुय म्हूण सांगू का तीच आतां पळया जेवण जेताना कसो तें कसं की घान घेवन हात धुवन घेवन बेसून घेवन मागीर जेता जेवण जेवण जेतार पेपर हात पुसून घेवन जावचें सामकी चूक हांव निंद केलेलो न्ही कसं म्हणत ना तशें जावन वता असो हें सगळें आमी कडची चुकयो सनच्यो कितें काय ताच्यान व्हड हें येता असो वेवहारीक जावन घेवन सांगिल्लें तशें रामायण ताजें एक चिंतन आमकां येता सीतेले एक व्हडलेंचपण आमकां कळटा तसोच सीतेलें प्रातस्मरण केलें म्हण जाल्यार आमकां तिगेलो अनुग्रह जाता आमगेल्या जिवनांत हें बायल मनशां मात्र म्हण न्ही अहल्या द्रौपदी सीता तारा मंडोदरी पंचकम नाहा म्हणजे पंचकम न्याहा स्मरण नित्य म्हण तशी कशी घेवेत 1800 हा स्मरण कोर का तशी सीता जावन घे न्हू कोरतलेलें सीता म्हण घेवेत तशी कुंती म्हण घेतात अहल्या द्रौपदी कुंती तारा मंडोदरी दता म्हणून सांगतात अन्य कडेन अहल्या द्रौपदी तारा मंडोदरी म्हणून सांगतात म्हळ्यार तांगेलें तें पवित्र पातिव्रत्य जिवनांतू एक स्टेप चुकचे एक संदर्भारी तांणी कंट्रोल तांगेले इंद्रिय निग्रह तांगेले सहनाशक्तीक मोल कशी ती म्हूण सांगल्यार भुंयची म्हणके म्हण घेवन क्षमया धरित्री तितली क्षमा आसूं का जाल्यार तसले एक स्वभाव तसले एक योग्यता आसूं का तें आमकां कळका म्हूण हें सांगचें विना हा सगळ्यां तें जावचें कश्ट तसलें कुंती कुंतराया दू सगळें जावन घे चरित्र कळटा बारी चंदी सगळें जावन घे न्हू मंत्राक एक शक्ती आसा म्हूण द्वापरांत येताना पुरा मंत्रां सगळें जावचें थोडे दुर्वासो येता तागेले आतिथ्य भारी कोपिश्ट तो तशी भारी पवरफूल ऋषी म्हणटा भारी एक तपस्वी तो तपस्तान कोरका म्हणा रुद्रलंश तो जलारीची महातपस्वी तसल दुर्वासाक सेव करचे खातीर कुंती पेटयलेलें कुंतीन सेव करून घेवन सगळें जाता तरी कुंतेक एक वर दिता कसो चेडा भारी खूश जालो म्हाका दुर्वासान सांग जेवणें दुर्वासा शापा निमित्ती सुरवेक सगळी शकुंतला शाप येवन घेवन सगळें जलालें आसो नवशरा आयले की सगळें अशी हांगा कुंतीक दुर्वासान एक अनुग्रह केलो 5 मंत्र दिले 5 मंत्र दिवन घेवन तुवें हांगेल स्मरण केलें जाल्यार हे मंत्र म्हण जाल्यार तांगेले निमित्तूक संतती जाता मंत्रान संतती महाभारताची नांदी दुर्वासाल सेवा कुंतीन केलेली हरडे जावचे पूण कसं की केलेलें एक चांगपणान करतना चांग चिरडून जावचें साध्य स हरडे जावचे पूण कसं की देवदा आराधन कसं की देवाल सेव के सकड केलेले निमित्ती मलगडे सेव केले निमित्ती वैवाहिक जिवनांत कसं की एक गूण जावचें स एक चलयेन छंद कोण एक सेव केलें जाल्यार कोणी जाल्यार कसं करचें तुका चांग जावन हरडे जावन घेवन चांग चिरडू जावन घेवन चांग जावन जिवन देव शेव म्हणचें चल्लें जाल्यार तशें तुगेलें एक चांग जिवन जावकार रे म्हूण सांगचें एक आशिर्वादाक एक बल आसता तशें दुर्वासान 5 मंत्र दिले 5 मंत्र दिले न्ही ही
दवरा शमकालो सगळे जावन एक दिवस इशेंत एक दिसलें हें परा फट्टी बद्द काल हा कलयती म्हूण काल क्रीडती म्हूण असं काल खेळत गई खेळत म्हळ्यार तुमकां कळटा न्हय तस्सो जालें खेळ तो कालालो समयाचे कोणते दिसलें पळया कसं पण जातकी ना पळया म्हूण सांगून येनो तिणें मंत्र म्हणलो दोळ दंपयलें आनीक सुर्याल मंत्र म्हणलो सांगलां कशें कशें करता म्हणून दुर्वासान त्या प्रकार तेणें बैसून जप करून जेवच्याकय सूर्यदेव आयलो सूर्यदेवान येवन रपच्याकय तिगेलें आंगा पळय म्हण जालें पळयलें सूर्यदेव रपला यो हांव अशींच हें केलेलें इतलें म्हूण म्हाका गोत्नाशिल्लें बद्द जालें तूं मेळ्ळी ती देवा तूं आयला म्हणटा ताका सूर्य सांगता ह्यो मंत्र सांगल्यार हांव हें करता म्हूण असो ऑर्डर तें कसं करूं जायना ताका तुमी कसं कितें हाजेर बुकींग कसं कडेन करता पळय अमकें तशें जालें तें कसं कोड गीड म्हण आज बरं आयलां तें न्हय तें आमी बिजाक्षरान एक म्हणचे आतां तेंच अमकें नंबर घाल जाल्यार अमकें म्हूण घे आतां आमकां सामान नांव गोतना म्हणलें की 101 म्हण आसा म्हणलें की आमी तें कोड घालून घेवन दिलें म्हणजे 101 आमचें येता घरा कडेन न्ही हांव तेमचें न्ही दवल सांगिल्लो म्हळ्यार तूं घालल कोड तें ताण कसं करूं जायना घेवू का तशें हांगा सुर्याल मंत्र तूं सांगला सूर्याल मंत्र सांगला सुर्यान येवका सुर्यान येवचें कसं रे थंय म्हूण सांगला रे द्वापरांत मस्त सुर्याल एक चिंतन येता तसं ते सुर्यान येवन घेवन ती कापळ्ळें सगळें जेवन घेवन तिणें हांवें कसं अज्ञानान इतलें एक सक्सेस जाता पवरफूल आसा म्हूण कळनाशी हांवें हें केलेलें तें तुका म्हाका क्षम करता म्हणून क्षम आनी कांय ना तुका एक चेडूं जावचेंची म्हूण सांगता यो म्हाका चेडूं जालें जाल्यार रे चेडूं जाल्यार ती कन्या म्हणा ती हातूंत विशेष कसं म्हणून सांगला रे हरटीक जावचे फुडें एक परपुरुशाल संघ न्हय जाल्यार हरटीक जाता एक परपुरुशाल संघ हें सगळें जाल्यार तांणी व्यभिचारणी जाता ती जाल्यार हांकां तो दोश येयनी म्हळ्यार सांगचे खातीर हांकां पंचकन्या स्मरण म्हणचें लौकीक जिवना म्हण की न्हय म्हूण तांणी केलें म्हण आमकां करूं जायना म्हूण घेवन हें सगळें कोळचे खातीर सांगचें तें एन्जॉयींग न्हय म्हूण घेवन एक चेल्यान आपडच्याक ना खंयचेय कालाक खंयचेय संदर्भार आपडचें म्हळ्यार बामणान मात्र गृभणामी ते सौभगत्वाय हसमया पत्या जरदष्टर्यथा सहा हात दवरचे हस्सला गवळ बामणान मात्र हात दवरचे कशी दवरका खंयची बोट दवरका हें सगळें क्रम आसा सगळें सांगुश्टम गृह्णीयात अंगुश्ट सहितेक हात दवरका म्हण एक आसा तें जावन घेवन 4 बोट मात दवरचें एक आसा हें सगळें विधान आमगेल्यान सांगता ती शास्त्रांत थवळी तिगेलो हात धरलेलो कोणें बामणान तो हात ताण मात्र दवरका मागीर एक आन्याकल्यान दवरचें आसा म्हणजे कांकण घालतना एक तो एक हात दवरका ताण तेजें कांकण घालूं जायना एक क्लिप्प घालका तें दुखून घेवन हात धरता सोडला बाकी वेळा कोणी तेगेलो हात दवरचे क्रम ना कसं ती खाता तसं बांदचें गिंचें आसा बामणान बांदचें हरटीक वेळा शिकयतात तें तिगेल्या हाताक हाण कांकण बांदचें तें हळदी मंडी घालून घेवन हागेल्या हाताक हीण कांकण बांदचें अशें तशें आमकां उडगा आसा सुका म्हूण सांगिल्लें तसलें जाल्लें चेडूं जालें भारी चंद सुर्या म्हण केस सहज नवें कोणान कित्याक गेलें म्हण केस सुका तिणें सांगलें मुगेलें कन्यत्व ना तसलो दोश तुका येना भिवनूक तूं म्हूण सांगून घे सूर्य तिका धैर्य दिता थंय एक चेडूं जाता अभेद्य कवच अमृत कलशू कर्णकुंडल असलो एक आशिल्लो चेडूं चेडा मात कळतें सुर्याक कळटा देवाक कळटा तसलें तें चंद चेडणाक कशें आसा पुरो महाभारतान केलो जेन्ना हें मात्र सीन पळयल्लो आसा गोतनाशी चेडूं जालें म्हूण जाल्यार तीन पापेक पेटये घालून घेवन गंगे वळयलें आतां गंगेले देंव न्हंयतलें वचच्या पुरसोत ना खंय पण जालें म्हण जाल्यार कसं तें कसं जाता बुट्टी येल्ली न्हय जाल्यार ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಬೆರಗೆ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಹೊರಗೆ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಬಳಿಯಲ್ಲಿ अपरिचित मगू पेपरार सुरू जाता म्हळ्यार महाभारतांत तूं प्रत्येक यदत्राति तदन्यत्र यदन्यत्र तदत्रासि हांगा नातिल्ले खंयचीच एक विशय भायर ना म्हणटा खंयचेय आयले तंतू भायर आशिल्लो पुरा विशय अंत आशिल्लो विशय भायर आसा काय म्हण ना म्हूण हांवें हंत नातिल्लो भायर खंय ना म्हूण घेवन तशी तांतांनी तांकां दृश्टीर पळयलें कुंतीक एक चेडूं जेवच्याक जंद चेडूं जाल्यार तिका लोकोपवाद म्हणटात न्हय घरकडान बिश्ट पुरा जन बिश्टान हें करचें वेर हरटीक गेलो ल्हान कोण म्हण करता
आजीचे रिजिस्ट्रेशन निमगूच कसं नाही सुरवेक ತಂದೆ ಯಾರು म्हण वय सुरवे निमगं तेंच फादर्स नेम म्हण गेल मागीर मदर्स नेम पोरा तें सगळें कॉलम तशींची तशी ती भिल्ली कसं सौर्याल जाल म्हण जाल्यार कोण पिश्शी म्हणटा मंत्र म्हण चेडून जाता म्हणटात तिक मात्र दिलाल तें आज कसं की आमी मंत्र जप करून घेवन कसं की जावन घेवन तीन तें देवाल थंय पावन घेवन मागीर ती गेल म्हणून मी ते चेडूं जेवचें शिवाय कसं कसं की जावन घेवन तसं सगळं पद्दती महाभारतान जाल्लें आसा वेदव्यासान बी जाल्लें आनी कसं की सगळें जाल्लें म्हूण आमी काण आयकतात नियोग पद्दती म्हणटात ताका नियोग पद्दती तसले महात्मा निमित्त ताका एक विधान आसा तशी जावन घेवन ताणें चेडूं जेवचे खातीर मात्र सूर्याल मंत्र तीन एक वेळ म्हणचें गडगड घे म्हूण घेवन दिसा एक चेडूं जेव तशें तशें करूं जायना ठेव्या मर्त कोण घेवका मंत्र आसा बट माम आमी कोणती जाला कशी म्हण घेवन दिशान जे बा म्हणू नाका आत्मसेना सांगचें आसकें कसो कसो विचार येता हरडीक नाका खंय चेडूं जेवका खंय हरडीक नाका खंय चेली आनी चेली हरडी जेवचे खंय कसो गजाल विचार येता तशी म्हण घे चेली आनी चेली हरडी करचें असल अर्थ म्हणून वट्ट अशें करून हरडी जेवका म्हणना एकल्याक हेल्प करपाक जाल्यार हरडी जेवका म्हणना ते सगळे बांद धवे दुसऱ्यांची ग्रहांगरच्या ग्रहपत्नी तो वेद थमावदासी तूं गृहिणी जावन घे धर्मसाधने खातीर यज्ञ यागादी करच्याक एक अधिकार जेवकावे ताका हरडी जेवका म्हूण एक ब्राह्मण पूज करकावे बायलेन उदक घालका एक गुरुपाद पूज करकावे बायलेन उदक घालका हें क्रम जाय न्ही मागीर कसं की आमी करता तो विशय दुसरो जलारीची अर्धांगी म्हूण सांगून घेवन घेवन ती दक्षिणा बामणाल उजवेन बैसून घेवन घेवन तीन पोरां करचें पोराची दक्षिण दिता जाल्यार बॅग ते गेले दिव छाण अशें सांगून आसता सुरवेका जाल्यार सांगिल्लें तसलें दक्षिणा म्हणटा तिका तीन केदारनी ताका रायट टर्नार व्हरका बामणाक तें देखून घेवन बायलेल म्हाका बामणान वचचें की बामणान म्हाका बायलेन वचचें कोण कोण कसं कित्याक केलें म्हण घे सप्तपदीन सगळं बायलेल म्हाका सप्तपदी जाताना बामणाल म्हाका बायलेन वचचें थंय शिकोवन सोडतात तुवें हागेर वटू म्हाका वचूका स्टेप दवर न्हू म्हण घे मागीर केला वन तूं अर्द ताण म्हाका वचचें केला वन तूं अर्द ताण म्हाका वचचें अर्द तीन मुखार वचचें बा तांगेल क्रम तो अशें बरो जाल्यार आमगेलें कशें म्हण सप्तपदी म्हळ्यार बामणाल म्हाका बायलेन वचचें तांकां स्टेप्स चेंज ना केदारनाथ कितें चेंज ताका 7 प्रतिज्ञा ती ओत तें आसा तसलें कुंतीक चेरडाक तिणें वळयलें मागीर तो मुखार वता तो राधेय म्हण एकलो मेळटा एकलो फिशरमॅन ताका मेळून घेवन घेवन मागीर तो ते पोसीत ताका तशी तो कसन तो बेस्तांचो म्हण घेवन जेत्ता समची पंचपांडवांक मळगडो पंचपांडवां मात्र न्ही एक हांगेल दुर्योधनादिकां जलारीची मलगडतो जलारी पळया भाग्य म्हळ्यार कशी जातकां सुर्याल निमिती चांगय सांगतात वायटय सांगतात सुर्याल निमिती जलाल चेडूं तो जाल्यार तागेलें भाग्यान तूं अवमान अपमान हें जी जालें ताका तसलें कर्णाल जल्म जालें मागीर हेका हरडिकनी जाता कुंतीक हरडिकनी जावन घेवन घेवन पांडूनाची पुरा तें कसन तें युद्ध निकोवन घेवन राज्य वाडयलें सगळें केलें जलारीची तो रान्ना आसा ताका स्त्री संयोग करून जे म्हळ्यार एक शाप आसता एक ऋषीन म्हळ्यार तांणी बारी एक बायल बामणान एक चितला रूप घेवन घेवन तांणी ओट्ट संतोशान आसतना बाण मारच्यो मृगया म्हणटा ती हंटींग तशी तें मारलें ते ऋषी मरता आनी तो शाप दिता तुका स्त्री संसर्ग केलो म्हण जाल्यार तुका मृत्यू येवं म्हूण तें एक भयान पांडून रान्ना आसून घेवन घेवन कुंती आनी माद्री दोग जाण बायल तांगेलो तो आसता बट कसं की ताका मना दिसता आमकां चेडूं जावका नवें म्हण घेवन था वळती निमगीता तुगेलें परमिशन आसा म्हण जाल्यार म्हगेलें अशें एक आसा हय हय कितलें ती म्हळ्यार हाजे फुडें जालां हें तें म्हणा म्हाका दुर्वासान दिलेलें अशें म्हूण सगळें सांगून घेवन जायत म्हूण सांगून घेवन घेवन यमाल मंत्रान धर्मरायू मागीर वायूल मंत्रान भीमसेनू इंद्राल मंत्र निमिती अर्जून अशीं तेग चेडूं पावता मस्त चेडूं आसा लायक नवें म्हूण घेवन हाका दिसता ताका जे पांडू सांगता आनीक एक सब्जेक्ट जाल्यार जावं म्हूण ताका ती सांगता हांव कसो न्हय चेडूं मिशन हें हें एक सेंटेन्स मस्तना घेतलां म्हळ्यार जाय जाल्यार तितलें चेडूं जेवचें तशें तें ना एक मंत्रान एक चेडूं जाता तें देखून मागीर ती कोण माद्री आसा तिका
चेरडो ना म्हणजे जावत नाका म्हण गे न्हू अश्विनी मंत्र तिका ती सांगून दी गे नकुल सहदेव तिका जाता ती म्हण सांगतात मागीर ताका कसन तें कामेच्छा ताका मना दिसून गे न्हू माद्री लोटू तो देह संस्काराक वता प्राण सोडता पांडू लोटू ती सहगमन करता एक पद्दत आशिल्ली चेरडवाल एक जबाबदारी राज्या जबाबदारी आनी पुराक सना वचून ना जाल्यार कोण आसा तांकां म्हणल्या खातीर कुंती तें हें करता म्हण सांगता ती आसो मागीर चेरडवांक वाड्डोवन घेवन न्हू कुंती हस्तिनापुराक आपोवन हाडटा ती भीष्म आनी दोनी सगळें आसून आज्यो आनी येता आनी म्हणून तांगेलें बाल्य जिवन सगळ्याक कळटा ते वाटयतना दुखून घेवन एक द्वेश सगळें जावन घेवन जलारीची मस्त कसणेची चुकेल वेळा जलारीची कुंती तांकां समाधान सांग चेरडवांक आमी पराश्रित म्हणला म्हणके आमी रायाल वय जलारीची म्हणून ती पळया एक आवस बंबुण्णा राण जेवची योग्य तशील तसल ती पुरा दुःख सहन करून घेवन चेरडवांक विद्याभ्यास जाता भीष्म आनी सगळें आसत जलारीची कुंती एक कश्ट परंपरा अशें जावन घेवन एक पंता कसं की जावन घेवन तें कसन तें ताणें वाड्डोवन येताना मस्त सगळें जावन घेवन तें लाक्षाग्रह तांत घालून तांकां लसिलें म्हण तांगेले योग्य ते एक दुर्योधन सगळें इतलें मात्सर्य म्हूण सांगल्यार कशी पण तांकां लागड कडका म्हूण त्यांनी जाणें व्हड जावन आयलें म्हूण जाल्यार मागीर हाका राज्य ना आनी कशें सगळें तें एक कसं म्हणटा काय कॅप्चर म्हणून कशें म्हण येता कुर्ड एक राय कोण बसकार आयला राय कुर्ड जालें जाल्यार मागीर आडळीत कुर्डय न्हय आसता ताका कसं पळोवच आसना पराधीन आशिल्लें एक राय जालें जाल्यार कशें रबता भीष्म कळना तेलें विदुरस नीती कळटलें सगळं जाल्यार मालगड तो म्हणले खातीर भीष्माल एक प्रतिज्ञा महाभारत युद्धाचे एक नांद घेताना म्हणल्यार भीष्मान प्रतिज्ञा घेतली हांव राज्याळीत हांव हरडी कोण घेना हांव सिंहासना हें करना सिंहासनार कोण बसकी ताका हांव मी गेला ना म्हण पळयता कसं एक प्रतिज्ञा तें देखून ताणें चूक केल्यार हक्क ताणें तागेलें उत्तर कसं म्हणल्यार हांव तशें सांगला देखून ताका हांव हें करना म्हण डिग्रेड करना म्हण तें देखून जावचें तें पुरा अशी न्हय तें भीष्माक व्हड प्रतिज्ञा सगळं वय जाल्यार लास्टा गेले जननವನ್ನು मरणದಲ್ಲಿ ನೋಡು म्हणाल भीष्म प्रतिज्ञा सगळे सम्म जाल्यार मरणा कितले कश्ट जाले ताका कसन पळोवचें न्हय तें पळयलें म्हूण सांगता तो कसन पळोवका तें पळयलें म्हणटा अशें जालें भीष्म दीर्घायुश्मान वय जाल्यार तागेले जिवनांत एक मनाक एक संतृप्त आशिल्लें कसन ना आशिल्लें तागेलें सगळें आशिल्लें जाल्यार कसं जावका की तें ना आशिल्लें साक्षात कृष्ण परमात्मा एद्रास कितले वेळ भीष्माक ताणें सगळें तागेलें व्हडसपण दाखयलां जाल्यार आमी कसन खाता ती तांचे ऋण पडटात आमी म्हूण आहारा विशयांत महाभारत जागृत दिता आमी खंयचेंय शीत खाता जाल्यार ताका जावका जाल्यार कसं की शुद्धीकरण न्हय जाल्यार तें कशें आयलें कसलें म्हण कोळका म्हूण घेवन सगळें तांकां सांगचें आमी तागेलें खेळना म्हूण मीठ खेळ्याल गरकड दोनी हें करूं ना म्हूण घेवन असन सगळें एक नीती तांकां मस्त सगळें सांगतात महाभारत आमगेलें जीवन भर वाजिल्यार सर ना आमकां मन आवडच्याक एक कश्ट सांसान एपिसोड सामको कळू पुरो जाल्यार सगळें महाभारत एक अध्ययन जावका जाल्यार तितलें मन तांकां घालका अशें जालें कुंती तिगेलें चेडूं वाड्डोवलें न्ही ती लाक्षाग्रह दहन जालें लाक्षाग्रह दहन जावन घेवन मागीर तांणी एक लाक्षाग्रह पुरो भस्म जालें ती म्हळ्यार लासून घेवन तांणी रान्ना अशें त्या वेळाक तांगेर व्हडीक जावची द्रौपदीक आपोवणाचें था वळी कुंती कसं पळय नशेची तिगेलें मिती जालें तें तिका 5 जन बामूण म्हण जालें जाय मुखार सून गेलें लाक्षा हें तुमगेलें कशें लत्ते आडी तांगेलें तकड तें खेळ न्हू जुजाट खेळ सगळें जावन घे न्हू पांडवान रान्ना वचचें म्हण जाताना कुंती 5 जनां लम्मा द्रौपदी 5 जनां बायल तवळ कुंती सांगता तुगेले अधीन आसूचें तूं तांकां भोज्येशू माता म्हगेल जबाबदार सगळी हांव तिका दितास तुका कोणाक द्रौपदीक तें देखून तूं म्हगेलें म्हण की तांकां पळोवका कसो निवण करून म्हण सगळें सांगून घेवन न्हू तिका रान्ना पेटोवचें द्रौपदीचें चरित्र आमी आयकलीं ती गोतस कुंती तें जावन घेवन न्हू मागीर मुखार सून घेवन सगळें जावन घेवन महाभारत युद्ध जाता महाभारत युद्ध जावन घेवन कृष्ण आले अन्न भयण न्हय तिका बुवा म्हणचे ताणें आका म्हणचे अन्ना भयण आका
अशी महाभारत युद्ध जाऊ का की नाका म्हूण घेवन कुंतीले एक उत्तर निमगिता म्हणस त्यावेळी कृष्ण आले ती सांगता की तुका हांव सांगची कसा न्ही खंयची जाऊ का पळय तें करी पंचपांडव तुगेले प्राण घेता की तांणी आमकां कसन दुख्ख दिलां कसन केलां म्हूण तुका गोतस त्यावेळी युद्ध नाशी जायना म्हणल्यार एका वस्त आसतना युद्ध जावं कधी जाता म्हूण सांगून घे न्हू युद्ध जाता युद्ध जावन जाता री हें कसन तें पट्टाभिषेक सगळें जालें धृतराष्ट्रा पळयलें पांडव चेडवांनी पळयलें सगळें जावन कृष्ण सगळें आसा ती कृष्णाक एक कसन कुलनाश हें मेळ्ळें शाप मेळून घेवन न्हू पट्टाभिषेक सगळें जालो पट्टाभिषेक सगळें जावन घेवन आनी कशें चोलका प्लॅनिंग सगळें आसता माय तशें जाता ना सगळ्या अभिप्राया प्रकार प्रधान जन विदुरा आले अभिप्राया प्रकार धृतराष्ट्रान आनी पोरा राज्य सोडून घेवन हाका वनवासा वचूं का म्हणून अभिप्राय जावन घेवन वनवासाक वच्चें म्हणून सगळें जाता अशी पट्टाभिषेक सगळें जावन घेवन सुख म्हळ्यार पळय नातिलें कश्टार आशिल्ली कुंती कृष्ण येवन घेवन तिगेलें निमगेता हाका इतलें सगळें जालें न्हू माय एक कसन तुगेलें चेडवां राज्य मेळ्ळें हें सगळें मेळका म्हूण तूं सांगता ती हांवें म्हगेल्या जिवनांत तूं म्हगेल्या चेडवांक राज्य मेळ्ळें तेन्ना राज केलें पळोवका म्हणून म्हाका म्हणल्यार सिंहासना बसीन म्हूण जावका विथावट एनी कसनेचें एक बाद नातिलें निराबाद जावन घेवन जावका म्हणून आश केलेलो हांवें कितले कश्ट येयले सगळें येयले जाल्यार तें आजी जाल्लें तें दुखून घेवन हांव तुगेलें मागचें कसनें म्हळ्यार पदे पदे विपदस्संतु शश्वदत्र ही म्हगेल्या जिवनांत तूं म्हाका एक हेज्जे दवरता आनी कश्ट येवका देवा कुंतीन मागीर आज्जीगय आमकां अनुकरणीय आमी देवाला मागचें कसन म्हण जाल्यार सुखम देही सूख दी म्हण घे एक चेडू कश्टार वचून घेवन म्हळ्यार कसं कितें ताका पडटा तूं कितें जाल्यार कसं कितें दावका वांट्स त्या वेळार अन्नाला सगळं वांट करून सगळें जावन अन्ना ताका 10 रुपया दिवचे अन्ना सोडून धांवता ओपास आनी येवका जाल्यार ताका ओपास 10 रुपया की 15 रुपया ना कसं कितें जावका जाल्यार मात्र येवची ताण जाल्यार एक चेडवाक सौख्य ना म्हणलें क्या ताका उठचें जायना बसचें जायना सगळं आशिल्ल वेळाक आन तागेलें कितें आसता तें चेडूं अन्ना सोडना अन्ना जेवं आनी कोणाक वेवहार इत्या म्हळ्यार त्या चेडवाक कश्ट आसा तशींची आमगेल्या जिवनांत आमकां पदे पदे विपदस्संतु एक जाता आनी एक कश्ट दी देवा आमी तें दांटवातात कशी म्हूण सांगल्यार एक गायेन मातयेंत पांय दवरला तिगेले पांयो तांतपण एक फोंड जाता तें दांटवला म्हणके तुगेले दयेन तुगेलें नामस्मरणेन तुगेलें नाम म्हळ्यार दोणी अंबिका नानी नंबिदे म्हळ्यार तें दोणींत आमी बसून गेला म्हणके आमी तारयाम आमी दांटवतात देवा तें देखून तुगेलें स्मरण नित्य तुगेलें स्मरण येवता जाल्यार तुगेलें उडगास करून घेवन आमी आसता जाल्यार आमकां कश्ट परंपरा येता आसूं कृष्णाक तशें जाल्यार हाका आतां आजी हें सगळें जालें आनी कसं कश्ट म्हण दिसना तुगेल्या जिवनांत तूं चेडवाट राबून अजवे म्हूण घेवन तीन वनवासा वतान बाय सरतान सांगिल्ल्याक तीन सांगचें उत्तर हें सांगलां हांवें कसं म्हळ्यार म्हगेल्या चेडवांक ताणें कसलेंय चूक कर न्ही मात्र न्ही ताणें कसं की देवाल मंत्रान बी सगळें जाल्लें म्हूण सगळें सांगून घेवन अशी तांगेलें एक सिंहासना बसी राज्य मेळ्ळें पळोवका म्हणल्यार आशी म्हगेलें तूं चलयला देवा म्हाका आनी वपासान उडका म्हण ना म्हगेलें कसं की उद्धार जावचें आसा हांव वनवासा पद्दती प्रकार हांव वत्ता म्हूण ती हांगेलो उठोवच वत्ता म्हण म्हापशें पळय अशी वत्ता म्हूण सीदा बाय सर वत्ती कसं जाल्यार म्हळ्यार व्यामोह आमकां येता एक आमगेलें जिवनाच्या कोणा लागीं निमगेला रे आमगेलें एक प्लॅनिंग कसं न्हय म्हळ्यार आमगेलें ना बरें कितलें वर्स थंय गव्हर्मेंट आमकां काम दिल्यार 57, 58, 60 कसं कितें जावन रिटायर करता रिटायर्ड जालो तूं म्हण भायर गेलो म्हण मागीर तें शेअर ताका ना ताण कसो कोरका आनी एक शेअर घालका आनी ओटी म्हूण करचें सर्वेक टायमार करचें ना मागीर ओवर टायम करचें म्हण अशें काम करून जीवन भर कसं न्हय सांगता ती आमगेलें कसं की 120 वर्सां तूं तें 20 वर्स मांगडाल खंय मागीर 20 वर्स गाडवाल खंय मागीर 20 वर्स उणेल खंय मागीर कसं की 20 वर्स आमगेलें म्हूण तशें ब्रह्मान आमकां आयुश्य पुरा काण दिलां म्हूण घेवन
सान आसतना 20 वर्स ते मांकाडशी सगळं उठचें नाणचें सगळं करतात काही. मागीर एक 20 वर्स म्हळ्यार 40 सगळं जेवते एक नमुने गाड्डावशी घोळतात सगळं करतात काही. मागीर एक 20 वर्स आनीक सगळे कडेन जावन घेवन आमी एक नमुने हें करतात ती अशी आयुश्य तांकां नाक्क जालां. तें देखून ते मृगां पुराक 20 वर्स 40 वर्स 60 वर्स अशें कडेन आयुश्य अशें 120 वर्साचें हस्ती मात्र हस्ती बलिश्ट वय ती खाळे जाला ती गेल काम करचें अशी आसो सांगिल्लें कसलें म्हणून जाल्यार आयुश्य दीर्घ आयुश्य सगळें आसचें जाल्यार आम्येल आयुश्य एक आज आमी निमगेला कोणाला सांगतात वयर तुगेलें कसं न्हय आतां कामांनी जालें पटपाम आनी एक घर कोरका मागीर एक हॉर्टीक जावका मागीर एक देवान चेडवांनी दिले जाल्यार चेडवांक विद्याभ्यास सगळें करचें मागीर हॉर्टीक तांगेले हॉर्टीकांनी कोण जाल्यार मुगेली जबाबदार जाल्ली. वैकी न्हय म्हळ्यार वय हें प्रकृतीचें एक श्रृंखला हे कंटिन्युटी चलका जाल्यार आमकां प्रजातंतू मा व्यवच्छेत्सी. प्रजातंतू तें कंटिन्युटी ऑफ फॅमिली कसं आसा तें गोत्र कसं आसा तें चोवन वच्चाक आमी कोरका जाल्यार प्रजोत्पत्ती खातीर विवाह करूं का धर्मशास्त्र सांगता. जाय न्ही बाबा वर्डीक केल्यार आमकां चेडूं जाय न्ही आनी कसं कितें रितीर कसं जायना जाल्यार त्या वेळाकय थंय कसन कोरका म्हळ्यार शास्त्र संमत आसा तें समजून घेवन दत्त स्विकार सगळं करून घेवन आमगेलें घर मुखार वचपाक आमी प्रयत्न करूं का म्हूण. शास्त्र घर लगाड वचचें तशी वेवस्था सांगयना जाल्यार एक कुटुंबांत एक दत्त घेवका जाल्यार इतले वेळ घेवका म्हूण 1 2 3 3 जे मात तें म्हळ्यार एकल्याय जाय न्ही मागीर 1 2 4 जाय न्ही अशी तांगेलें घरण राबता म्हळ्यार वेळा मात्र दत्त स्विकार करच्यो म्हळ्यार सगळें सांगता तें सांदर्भीक जावन सांगिल्लें तसलें तें कुंती तितलें कश्ट येवन सगळें जालें जाल्यार तिणें देवालें मागील कसं न्ही म्हळ्यार कश्ट दी म्हूण कश्ट असल्यार कृष्णा कृष्णा म्हणून जाता म्हूण घेवन तसलें एक माय कुंती तसलें एक माय पळया आज एक सुन्नेक अकस्मात चुकून घेवन असल एक सीन सायल म्हूण जाल्यार सुन्नेन काय ना खंयकी वच्चे वेळार जन्म भरतीक कोणी बाबूण ना केसारी वच्चे वेळार दीस वय जाल्यार मायेन सांगिल्लें आयकलेलें ती तेच मायरान नावतान ते 5 जन चेडवालें सगळें तूं चलो शंका म्हण फुल रायट माय दिता हें वाडे जाल्यार मायेलें कंट्रोल पुताचेर जावचें ना तशी त्या नंतर ती बायल ताका वाडचें ताका खांतोळचें ताका सगळें दिवचें पुरा तीन करचें कसल्याक म्हळ्यार ती गेले यजमानी असं सगळें आमकां सुका म्हूण घे मातसो सगळें गरकडे तसो सगळें सगळीं चेडून जाल्ल्या वेळाक आमकां कळका म्हणालें कशी चलोवका म्हूण सुन्नेन करचें म्हण दुवेन करचें दुवेन करका बायल्यान करचें बायल्यान करका हें सगळें जावका म्हणालें दाखोवन दिवचें कुंतील रोल कसलो आसा कुंतीन तेगेल्या जन्मांत जिवनांत कशी चलया कुंतीन तेगेल्या चेडवाक कसलो संस्कार दिलो कसलेंय जालें जाल्यार कितले कश्ट येयले जाल्यार देवा सोडचें सांगिल्लां देवा धरका म्हणान तांणी पुराजन कसो एक शापग्रस्त आसा पुरो धर्मरा यमधर्मरामा यमालो एक शापान आयलो तो आनी विदूर अशी एक शापान दोग जन सगळे जन्म आयलेलो आसा ती द्वापर म्हूण घेवन द्वापरां पुरो 2 कृष्ण विष्णू 2 रुपार आसा वेदव्यासान आसा वासुदेव कृष्ण आनीक वासुदेव कृष्ण हे सगळें 2 जावन घेवन आशिल्लें तसलें तें चिंतन न्हय जाल्यार एक शाप आसून घेवन आयलें तसलें हें सगळें आस म्हूण आमी व्यक्तित्व सगळें चिंतन करता जाल्यार आमगेल्या जिवनांतूय आमी एक सगळीं शापग्रस्त न्ही वे पळय आमी कितले प्रयत्न केल्यार आमगेले आतां दुड्ड व्हरना कांय कर अशें दुड्ड जाय जाल्यार ताणें कसं घालें काय सामकें म्हणटात ते 100 रुपया घालता गेल्यार कसं की जालें काय आमगे रोटो स्कूल आसूं केलो तो आज कसं की 4-4 5 व्हड कार घेवन भोंवता ताका रोटो लागीं बेंचार बसिलो तो गांवांत रिक्षा सोडता तांकां जालें म्हळ्यार ताका म्हणचें दैवम फलते सर्वत्र अनुविज्ञान च पौरुषम हागेल जिवना हो तृप्त आसता कोण रिक्षा दवंडायतना आनी कसं की सादारण काम करता तो स्वस्त टेन्शन ना ताका हें 5 कार 6 माळे बंगला सगळें आशिल्लें न्हीद दिसाचें ना राती पडतच ना दीसभर कसो म्हूण वता निमगूच जागेलें कशें आसता म्हूण घे कसो सांगचें मारया म्हूण घे म्हणटा कित्याक लौकीक चड अटॅचमेंट जाता आमकां दुख्ख चडटा दैवीक करच्याक आमकां कश्ट जाता तें देखून घेवन कुंती म्हणाल वाक्य उडगा आसा सुका म्हणारी पदे पदे विपद संतू शश्वत शश्वतत्रिही आमकां एक स्टेप दवरता न्हय कश्ट दी देवा म्हणालें एक कुंतील वाक्य अस्सल महामाता तीन कसं की गलाट कोण घेवन आमकां राज्य जावका म्हूण सांगून कसं की कोण घेवन थंय गोंदळ घालून घेवन कसं की करी आशिल्लें न्हय पालगे बंद पंचामृता आमगेलें वांटे तें आयलें
मिगेल चेडवान चूक केल्या ना म्हणून सगळ्यांक कळतं जलजलारी कसं की कॉम्प्रोमाइज करून घेऊन करूय असेल नाही अवश्य मनोभोक्तव्यम भोगू का अशी सगळीच एक महाभारत युद्ध जललवडाक घटोत्कचो ताका मान काडतात भीमा जाव मर्च गतीर जललता तागेलो गळ वयर कडेन दवरतात खंय जीव आसता ताका ता निमगेलें महाभारत युद्ध सगळो म्हाका पळोवका म्हूण खंय ध्वज वयर दवर नासतात सगळे महाभारत युद्ध तर ताका निमगेतात खंय महाभारत युद्धांत तो कोण कोणा मारले म्हूण भीमान कितले जाणां मारले भीष्मान कितले जाणां अर्जुना कितले जाणां मारले म्हूण तो सांगता कोण कोणा मारलेलो ना देवान गीते सांगेल वाक्य तो सत्य करता मया हता समज ही महाविद्यास हांव मान काडलेला म्हूण सुदर्शन अस्त्र सोडून घेवन सगळेचे जात्ता आसता त्या वेळार रणचंडी जावन घेवन द्रौपदी ती ते संचार करून घेवन ते पोर स्विकार करता आसता हें हांव पळयलें म्हूण सांगतकें म्हणटाना अस्सल एक सगळें दिव्य चरित्र आमकां सनच एक वाक्यान उडगास करता तशी प्रातस्मरणम कोण दिलेलें आमी अहल्या द्रौपदी सीता कुंती म्हणा तुमी तुमकां संजत कितें म्हणा तारा मंडोदरी तरा हें 5 स्मरण केले निमित्ती आमकां आमगे जिवना मनोधैर्य मनोबल वाडच्याक साध्य आसा म्हण हांव लेखता अशी मुखार सून घेवन आनी वरलेलें चिंतन करच्याक जेवो साध्य जेवो म्हण घेवन देवाला प्रार्थना करता.